तेमी आमी वयतासम पळयले की एक माटो गायल्लो आसा आनी आमी ऑलरेडी हो रोड ऑलरेडी आमी कलेक्टरान परमिशन दिला की जामिया मशिदीत आयज प्रोसेशन आसा. अकस्मात हें कोणें घायलां कोण तें खबर ना आनी आमकां पळयलें जाल्यार तेंकां सांगलां की तुमकां परमिशन आसल्यार दाखय. परमिशन ना जाल्यार तुमचें काडूंक पडटा म्हणून कित्याक ह्या सायडीन आतां प्रोसेशन वचपाचें आमी तें ना जाल्यार तें काडचें पडटलें.